पेडण्या Acid तालुक्यात attack. ऍसिड अटॅक हाचेर तुमची एक प्रतिक्रिया जाय आणि कितें सांगूंक सोदता ह्या सगळें जर ओवरऑल जर बघित जाल्यार ह्याच्या पयलीं सुद्दां खुबशे असॉल्ट केस जाले, खुबशे चेडवांचेर अत्याचार जाता पेडणे मतदारसंघ. आमच्या पेडण्या मतदारसंघात असले केन्नाच घडू ना. एसीड मारून लोकांक जिते मारपाचे, मर्डर करपाचे हे पयलेच फावट आयकून म्हाका शॉक जालो सारको. कारण पेडण्या भितर लॉ अँड ऑर्डर आसा काय ना ही दीस पड नासलेली गोष्ट जावन गेली. कारण हेच्या भितर हांगाचो जो आमदार हा तेजें लक्ष सारकें ना. तेणे ही लॉ अँड ऑर्डर सारकी कमजोर करून उडयल्या. पुलिसांक भंय म्हणटो उरूना, पुलिसांचो भंय म्हणटो लोकां भितर उरूना. कारण लोक एक तरेचो आसपाचो असो की बाबा कितें आपूण वायट काम करतलो हांगासर पुलीस आसा, कायदो आसा हें कळपाक जाय. तो सगळो गेल्लो आहा. कारण ही गोश्ट एक आनी दोन न्ही, 3 फावटी जाल्ली आहा. एक तुमी जाण आसतले ते एअरपोर्टाचे कोण ते काम करताले तेजो मर्डर केला ऑलरेडी झाडाचे वाडीचे. दुसरें ते एससी हेचे आमचे चलयेचे असॉल्टेड जालो, अत्याचार जालो. तिसरें हे सारकें एसिडीक म्हणजे कितें कांयच ना. ह्या मतदारसंघान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा उरूंकूच ना. दुसरें म्हणतो आमचे पंच या कोरगांवचे तिणे कंप्लेंट दिली आपल्याचेर हें जालें म्हणून असॉल्ट जालें म्हणून. एफआयआर ना, कांय ना. हे चडान चड ह्या सावंताक आमचो जो चीफ मिनिस्टर ताणें लक्ष घालपाची गरज आहा. आमदाराचेर सोडून न्ही. आमदारान ह्या मतदारसंघान जें आयलाच पळय तो म्हाका दिसता हें घेवनूच आयला. तेजे जें हिस्ट्री जी आहा काडून पळयल्यार तो तें गांजा विकपी मनीस म्हणजे असलें करपाक सुद्दां हें आयला काय म्हणून सगळ्यां भितर. म्हणजे पुलीस जे आहा पळय हे पुलिसांक कोणाची पर्वा ना. कारण तोच तेजे भितर मिक्सअप जाल्लो आहा म्हणून हें घडपाक लागलेलें आसा. हेजेर तुरंत आमच्या चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आहा आनी हो मतदारसंघ सांबाळपाची गरज आहा. कारण ह्या मतदारसंघान जे लोक मुखार सरल्यात, गरीब लोक आहा तांकां मदतीची गरज आसता. आनी आमचे भुरगे आतां शिकून वयर सरपाक लागल्यात. कोण कॉलेजीन वचपाक लागल्यात, कोण फॅक्टरीन वचपाक, कामाक वचपाक, कंपनीन वचपाक. अरे तांकां संरक्षण म्हणटा खंयच्यान आनी कशें मेळटलें. आनी अशें जावपाक लागल्यार हर एक आवय बापूय भितली फुडें आपल्या भुरग्यांक भायर धाडपाक. म्हणून हेजेर लक्ष घालून लॉ अँड ऑर्डर सारकी स्ट्रॉंग करपाची आनी चीफ मिनिस्टरान पर्सनल लक्ष घालून जें कोणें कितें केलां तेका सारकी सजा मेळपाकच जाय आनी तेका सोडपाक जायना अशी स्ट्रिक्टली तेणें ह्या मतदारसंघांनी फुडें पळोवपाची गरज आहा. सर समजा ह्याच्या पुढे जर पेडणे मतदारसंघात असे जर इश्यू जातात जाल्यार एज अ बाबू आजगांवकर म्हणून तुमचे स्टेप कितें आसतले? पळय हांव म्हणटो बारीक समाजांतल्यान आयिल्लो मनीस. आमी हर एक गोश्ट रस्त्यार येवन आंदोलन करून आमी फुडें येयल्ले आसा. तसलें कितें करपाक ह्या मतदारसंघान आमी दिवपाना. आमी ह्या मतदारसंघान सकयल्या लेवलांतल्यान काम करत हांगा वयर आयिल्ले आसा. हो मतदारसंघ तुमी 30 वर्सां पयलीं काडात आनी पळयात कसो आसलेलो आनी आतां कसो आहा. म्हाका ह्या कोरगांव पंचायतीन कोरगांव धरात ह्या पेडणे धरात इतलो टायम म्हाका मेळूना काम करपाचो. पण म्हाजो धारगळ मतदारसंघ सारको तसो आमी दवरलेलो सारको स्ट्रॉंग. आनी ह्या मतदारसंघान असलें कितें जायत जाल्यार बाबू आजगांवकर केन्नाय फुडें आसतलो आनी रस्त्यार येतलो. सगळे म्हणटा आता की 27 इलेक्शन देगेक पावलेले आसा. सगळे म्हणटा आमकां बाबू जाय, पण बाबू लोकां खातीर आसतलो काय 27? 100%. 27च्या इलेक्शनाक हांव आसतलोच. कारण हांगासान म्हाका जेन्ना पळय एक टायम आसलेलो सांगपाची सारकी एक गरज म्हणल्यार एक टायम आसलेलो की हांगा शिव म्हटल्यार लोक मत मारताले. आमी तें काडून उडयलें. डेव्हलपमेंट विकास म्हटल्यार वोट. आनी ह्या हेजेर हांव 4 फावटी हांगासर इलेक्ट जावन आयलो. लोकांनी शिव बिव हे सगळें सोडलें. जो विकास करता तेच्या फाटल्यान रावले. आतां सिंबॉल म्हटल्यार निवडून येतालो म्हाका मडगांव धाडलेलो बीजेपीन. आयलो हांव निवडून ना. काम केल्यार निवडून येता हें लोकांनी दाखोवन दिलें. तशेंच हेजेर पार्टीचेर हेजेर पक्षाचेर लोक निवडून येतलो जेन्ना काम केल्यार मागीर पार्टीची गरज आसता. पण 27 तेंच काम घेवन आनी तीच तळमळ घेवन आनी अत्याचारा विरोध आवाज उठोवन ह्या मतदारसंघान परत डेव्हलपमेंट त्याच पोझिशनाचेर जसो पयलो आमी दवरला त्याच पोझिशनाचेर व्हरतले. आज डेव्हलपमेंट म्हणून हे करतात. डेव्हलपमेंट जाता म्हणटा. खंय डेव्हलपमेंट असा तुमकां दिसता? ना सारको फाटी आयलो मतदारसंघ. आनी जे आमी ह्या मतदारसंघान जेन्ना हांव पयलो आयलो तेन्ना
घरातली घरगुती म्हणजे थंय विकास पावूं नासलेलो. उदक, लायट, रस्ते असल्यो गोष्टी जे आहात, फुटपाथ धरात, ह्यो गोष्टी पावूं नासलेल्यो. आनी आमी व्हडलो स्वप्न पळोवंक शकनासलेले की आमी व्हडले इंडस्ट्री हाडटले हांगासर, भुरग्यांक कामाक लायतले आनी हें करतले ते आमी विचार आमी घरानूच उदक हाडून दिवंक शकना जाल्यार आमी इंडस्ट्री खंयच्यान उदक हाडटले. म्हणून ह्यो गोष्टीक हांवें पयलो प्रिफरन्स दिलें. लोकां पर्यंत उदक पावयले, रस्ते पावयले, लायट पावयले. हें कोरगांव बिरगांव म्हाका मातशें लेट मेळ्ळें. नाल्यार थंय व्हडलो विकास जातालो. कोयडॉन आमची 2.5 वर्सां गेली तेच्या भितर. कळ्ळें. दुसरें आतां हें काम हेच्या भितरल्यान आमी प्रोजेक्ट हाडले. एअरपोर्ट हाडलो, पण आयुष नोकऱ्यो ना हॉस्पिटल भाऊ. हाडलो. पण आमच्या लोकांक तेजी संधी मेळूना. दिले म्हणटा न्हू सर आमदार. आतां तो खंयच्यान दिग्नीत दिला तें म्हाका खबर ना तेजें. पण जें जाय, जे व्हडले व्हडले पोस्ट आनी जे कितें बरी सर्वीस तेज्या खातीर आमच्या लोकां खातीर हाडलेलें न्ही हें. आमी आमच्या लोकांनी त्याग केलो, आमच्या लोकांनी जमनी दिलो. आज आमच्या टॅक्सीचो प्रॉब्लेम व्हडल्यासान व्हडलो जाल्लो. आमच्या लोकांक न्याय सारको मेळूना. तशेंच आमच्या लोकांक जें जाय आसलेलें जें एम्प्लॉयमेंट तसो मेळूना. कारण हांवें एसेंब्लीन पयलोच आवाज उठयलेलो जो एम्प्लॉयमेंट हो एअरपोर्ट येता पण एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलें प्रिफरन्स जाय म्हणून. आनी हें मनोहर पर्रीकर आसतना तांणी कबूल केल्लें आनी एसेंब्ली भितर हो ठराव पास जाल्लो एक मतान. पण तेजो बेनिफीट हांगा मेळूना. आनी आज हांव तो आवाज करूं शकना. हांवें आवाज केलो जाल्यार तितलो पर्यंत पावूं शकना. आवाज केल्या उपरांत एसेंब्लीनी तेज्या बद्दल आवाज उठोवपाक पडटा आनी एसेंब्लीन तो आवाज दाखोवपाक पडटा आनी करून घेवपाक पडटा. तसो आमदार खुबशे हेजे भितर फाटीं आसा. हेणें ह्या मतदारसंघान इंडस्ट्रीज नाका म्हटल्यो. आज जंय आमी एअरपोर्ट केला थंय आनी कितल्याशे लाखांनी थंय जागा मेळिल्ली आसा. इतली कोट्यांनी